आमदार मायकल म्हणटा 5 मंत्री काम करनात म्हूण मुख्यमंत्र्याकडेन उलयला। मुख्यमंत्र्याक आपणे कितें तें सांगलां म्हूण मायकल प्रुडंटाकडेन उलयल्लो। I had a meeting with Chief Minister and CM has कितें सांगपाचें आहा तितलें CMाक सांगलां आमी as far as my comment or my statement on the newspaper that 5 ministers should have been replaced. I still stand by my statement that they should have been replaced because they have to work for the people of Goa. हें काम आयज जायना आनी हें म्हाका दिसता आख्खो गोंयचो लोक सांगतलो, सांगपाची गरज ना। मुख्यमंत्री म्हणटा मंत्र्याची गजाल मायकल केन्ना उलयल्लोच ना। मंत्र्याचे परफॉर्मन्स पळोवपाची जबाबदारी खंय मायकलाक दिल्ली ना। मायकलाच्या मागण्याचेर आसता ते हांव नकळो म्हजे कडेन काय मायकला म्हजे कडेन ही मागणी हांवें पेपरांतसून आयकली। हांवें मायकलाक कितें तरी सुचोवपा खातीर हांवें आपयल्लो। हांवें कितें सुचोवंक जाय तेंय सुचयलें आनी पेपरांतसून दुसरे दिसा आयलें की ताणें मंत्र्यांची खंयच्या तरी मंत्र्यांक डिच्च्यो दी म्हणून मागला म्हणून दीस इज टोटली फॉल्स। हें अशें कांय घडलेलेंच ना जाल्यार आनी तुमी पेपरांतसून बातम्यो काही वर्तमान चार मिनिस्टर्स काम बरें करता इन्क्लुडींग सीएम। आतां हांव नकळो आतां ताका काय हांवें सर्टिफिकेट दिवपाक सांगूंक ना आनी कोणाची नांवांय लिस्ट करपाकूय हांवें सांगूंक ना। ही जबाबदारी ताची न्हय, तो जबाबदारी भायर सांगता अशें म्हाका दिसता। तुमकां सांगलेलें आसत जाल्यार हांव नकळो। इलेक्शन लागीं पाविल्ल्यान आतां सरकार पक्षांतलेच आमदार आपल्याच मंत्र्याआड सर्रास उलोवंक लागल्यात। कॅबिनेटांतले 12तले 5 मंत्री काम करिनात म्हूण जाहीर उलोवन मायकलान खवदळ घालो। आतां मुख्यमंत्री मंत्र्याआड उलयतल्यांक शिस्त लायता। प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट शिरीष कुंकळेकार।